बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीर आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू परत एपटी सकाळीच्या वेळा त्या सुम्या समोर आमी हजर जाल्या. त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया, आराधन करया, स्तुती करया, कित्याक तो दयाळ आनी खाकूदास जावन आसा. देवाचे उतर आमकां म्हणटा की कीर्तन 7व्यांत पयली वळी, साम चॅप्टर 7 वर्स 1. सर्वेस्परा मुझे देवा तुझ्या थंय हांव आसरो घेता. सर्वेस्परा मुझे देवा तुझ्या थंय हांव आसरो घेता. म्हज्या पाठीक लागलेल्या हातांतलो म्हाका निवार आनी म्हाका वाटय. आज म्हज्या पाठीक लागलेल्या पातकाच्या सवयेच्या हातांतलो म्हाका आज निवार म्हणून त्या सुम्या लागीं माग घेवया. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो उपादेश सवो उपादेश जावन आसा. ह्या सवय प्रद्वार करिनाका. म्हज्या मोगाचे न्हू थोडी खोटी सगळ्यात आमच्या पाठीक लागून आमच्या भितर रिगोवन पातकाच्या सवयेंत आमकां घाला. जेजू आयला ह्या पातकाच्या सवयेंत सुटका आनी सडवण जोड दिवं. आज त्या सुम्याक आमी आराधन करून माग घेया. सुम्या तुजी काकूत मुझे देवय, तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. कित्याक देवाचे उतरच म्हणटा सर्वेस्पर मुझे देवा तुझे थंय हांव आसरो घेता. ह्या सकाळीच्या वेळा ताचो आसरो सोदूंक आमी आयल्या, ताच्या आसऱ्यांत रावूंक आमी आशेवन आसा. आनी ताच्या शिवाय दुसरा कोणाचो आसरो आमकां शाश्वत न्हय. त्या सुम्याक आराधन करून सुम्या तुज्या थंय आसरो सोदूंक आयला. म्हज्या पाठीक लागला जायते कश्ट, इराराय, बेजाराय, अस्कताय, पातकाची संवयो, जायते वायटपण म्हज्या पाठीक लागून आसा. थोडापडी हांव तांदूळ सांपडला सुम्या, आज म्हाका सुटका लाभय. आनी तुजे मुखामोळ पळोवंक आज म्हाका भाग फावो कर. त्या मुखामोळाचो तुज्या मुखामोळाचो प्रकाश आज म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सहज सान्याचेर देव येवन दी. म्हणून त्या सुम्याक आमी आराधन कर, त्या सुम्याक आमी वाकणून, त्या सुम्याक आमी स्तुती करया. वेळा कित्याक ह्या सकाळच्या वेळा आमी म्हणया दुर्लभ जेजू मोगाळ उदा. कित्याक तो जावन आसा काकूदा, दयाळ, मोगाळ आमकां भेटोवंक आमचो मोग करूंक तो आयला. दुर्लभ जेजू मोगाळ प्रार्थने दीस तो आमच्या संगत रावून आसा. आमी माझो अनुभव एक दीस तो म्हाका तुका सांबाळून चलयता. कोण आमकां सांबाळून चलयतलो आसा. ताच्या बगर कोण तुका आमी स्तुती करता. आमी त्या सुमी आराधन कर म्हणया वेळा तुझे थंय आज हांव आसरो घेता. तुज्या पाठीक लागल्या हातांतलो म्हाका निवार म्हाका वाटय, म्हाका बचाव कर. पातका सांकळींतलो म्हाका बचाव कर. तुजे दया देवे तुजी काकूत कर सुम्या. तुज्या आशिर्वादांनी म्हाका भर, तुज्या बेसावांनी म्हाका भर. कीर्तन 3-7 वळी म्हणटा उठ सर्वेस्परा म्हाका निवार मुझे देवा. तूं म्हज्या दुस्मनाच्या सर संवयेंतल्यान सुटका लाभयतलो देव जावन आसा. 8वी म्हणटा सर्वेस्परा थंय आसा तारण. तुज्या पर्जेचेर तुजो आशिर्वाद पडो. तुज्या पर्जेचेर तुजो आशिर्वाद पडो सुम्या. आज त्या पर्जेची दया दाखय, तुझ्या पर्जेची काकूत कर. तुझ्या पर्जेक आशिर्वादांनी भर, बेसावांनी भर, तुझ्या सक्तेन भर सुम्या. जेजू ह्या सकाळीची वेळा तुज्या पळोवपाक येवन अमोलीक रगत आमी मागून घेता. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. आयचो दीस आशिर्वादाचो जावं दी. धाड तुज्या पवित्र आत्म्या, तुज्या सक्तेन भर, तुज्या कृपेन भर, तुज्या दैवीक आत्म्यान आज आमकां भर जेजू. कोण्या कोणास करताय पयस कर जेजू. Oh
म्हज्या मोगाचेर त्याच किर्तनाची उतरां आमी ह्या सकाळच्या वेळार जण एकले सांगाता म्हणया साम 130 प्रत्येक तरां सोमेची दैवीक सकत ह्या उतरांत आसा. उतार रिपीट करता आसतना आमकां घटाय बोळ सकत मेळटा. सगळे सांगाता म्हणया आमी कीर्तन 130 गुंडायतावन गुंडायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारतां. सोम्या ऐक म्हजो ताळो. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कांची दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरत. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणी. ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां. म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. फात्याक आशेन रावतल्या पहारेकार परस चड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता. फात्याक आशेन रावतल्या पहारेकार परस चड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकूळ. ताच्या लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पथकांतलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर भयण आयरिनाची एक टेस्टिमनी हांगा आसा. प्रत्येक तरान ह्या भयणीच्या मॅडमीच्या धुवेक एक एलर्जी आसली आनी ह्या भयणीन मागूंक सुरू केलें. आराधन पळोवंक सुरू केलें. आराधनान मागूंक सुरू केलें आनी ह्या भयणीकी एलर्जी आसली. पळय आराधनांत एवकरिस्तांतल्या जेजून ह्या कातीच्या पिडेन तावन कंप्लिटली बरें पडलां पयलें. कित्याक हिच्या मॅडमीच्या दुवेक आनी हिकापोनी ती बऱ्या रितीन टेस्टिमनी आमी आयकया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव आयरीन डिसोजा. हांव एका घरा काम करतां आनी हांव एक साक्ष दिवंक सोदतां म्हज्या मॅडमीच्या दुयेचें. ताच्या आंगार एलर्जी आसली. त्या वखदां डॉक्टरान म्हळें ताका ब्लड टेस्ट करीत म्हणून. ते ब्लड टेस्ट करतना कॅन्सर आनीक थायरॉयड आनीक एलर्जी आनीक शुगर आनी कोवीड तशें 4-5 भितर टेस्ट करूंक आसा अशें म्हणालें. तशें म्हणटाना मातसो बेजार जालें आमकां. आनी हांव 9 दिसांच्या आराधनांत सक्रामेंताचें आराधन करता आसलें. रिपीट करता आसली आनी ताचे खातीर मस्त मागता आसली. त्या मागण्या वरवीं ते जेजूची दैवी सकत ताच्या देवून येताली आनीक ताची एलर्जी दिलेली गूण जावन आयली. आनी ताचो ब्लड रिपोर्टी आयलो. रिपोर्टांत ताका सगळें क्लियर जालां. कांयच पिडाना जाली. डॉक्टरान म्हळें कांयच पिडाना, सगळें नॉर्मल आसा अशें म्हणालें. तशेंच ताच्या आंगाची एलर्जी पुरा गेली आनी देव सक्रामेंतांतल्या जेजून ताका बरें केल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां, स्तुती करतां. आनी कंप्लीट ताची स्कीन एलर्जी पुरा गेल्या आनी बरें भुरगें जालां. आनी तशेंच हांव देवाक अर्गां दितां, स्तुती करतां ताका बरें केल्ल्या खातीर. आनी ताच्या उपरांत म्हाकाय एलर्जी आसली ती ह्या 9 दिसांच्या आराधनांत सांगता म्हजी एलर्जी पुरा गूण जाली. म्हाकाय क्लियर केला. त्या देवाक देवाक अर्गां दितां, ताची स्तुती करतां, हसयतां, वर्णितां आनी इतलो व्हडलो उपकार केल्ल्या खातीर हांव ताका अर्गां दिता. आनी तुमच्या सगळ्या पंगडाकी बरें मागतां, पाद्राबाकी आनी तुमी मागणे हें भाग आमकां फाव केल्ल्या खातीर हांव अर्गां दितां आनी तुमकां सगळें बरें मागतां. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या मध्ये आसा फादर रॉक मायकल नॉर्बर्टायन पाद्राप. प्रत्येक तरान तांकां काळजांत देव बरें करूं म्हणया आनी आराधन ते मुंदरसून व्हरतले. समेची दैवीक सकत तांचे देवून येवन दी म्हणून आमी मागया. The sixth commandment. 6वो उपादेश. Thou shalt not commit adultery. तुम्ही प्रद्वार आधारूंक ना.
But before we can speak about adultery, पूण प्रद्वारा विशांत उलोवच्या पयलेंच we should know what is sacrament of marriage. आमकां पयलें कळ्ळें जाय की काजराचो साक्रमेंत म्हळ्यार कितें. It has got its base in Genesis chapter 2 verse 24 and 25. तें आमकां दिसता उत्पत्ती 2 अध्यायांत वोळ 24 आनी 25. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपले बायलेक एकवटता आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. दादलो आनी बायल दोगांय विणगी आसलीं पूण तांकां लज दिसनातली. The word says ही उतरां आमकां सांगतात that man and wife की दादलो आनी बायल will be united. ती एकवटतली. The word united हो शब्द एकवट is not just a social construct, हो फकत सामाजीक न्ही but it is a very technical word पूण हो जावन आसा एक व्हडतो शब्द which means covenant relationship. जो आमकां सांगता की हे बासोणीचो संबंध आसा. So marriage is not just an ordinary relationship. देखून काजर एक It is- असोच संबंध न्ही, It is a covenant relationship. तो एक बासोणीचो संबंध आसा. The word covenant means हो बासोवणी शब्द म्हळ्यार the relationship between two. दोन मनशां मदलो संबंध. And a speciality of this covenant is आनी ह्या बसवणीची एक that खाजगी it जावन cannot आसा be broken. की ताका आमकां मोडूंक जायना. And if any individual आनी जर कोण एक मनीस or one party कोणी एक जागो goes against the covenant ह्या बसवणीच्या विरोध वेतात जाल्यार or break the covenant, ह्या बसवणीक मोडतात जाल्यार it is a sin. हो एक पातक जावन आसा. And therefore, आनी देखूनच if a man एक दादलो or a woman वा बायल takes another relationship with someone else वेगळ्या कोणा सांगाता संबंध जोडतात जाल्यार other than one spouse, एका गोवा बायलेक सोडणं either before marriage काजरा पयलें or after the marriage, वा काजरा उपरांत it is a sin ते पातक जावन आसा. because they break the covenant relationship. कित्याक की ते बसवणेचे संबंध मोडतात. And that's what the sin of adultery is. आनी तेंच जावन आसा प्रद्वाराचे पातक. In the Old Testament, we have the number of rules about going against adultery. पोरण्या सोल्ल्यांत जायते आमकां कायदे आसात की प्रद्वारा विरोध तुमी वचूंक ना. But there we find only the physical adultery. पूण थंय आमी पळयता फकत कुडीचे प्रद्वार. But Jesus takes this to another level पूण जेजू अनेका पावंडार हे व्हरून वेता and he speaks about the spiritual adultery. आनी तो आत्म्याच्या प्रद्वारा विशयांत उलयता. Gospel according to Matthew, मातेवाच्या chapter वांजेलांत 5, verse 28. 5व्या अध्यायांत 20 आनी 8 वळ. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण खोटे आशेन एक स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रद्वार कर न्ही जाला. If you look at a woman lustfully, you have already committed adultery. वायट दोळ्यांत हांव एक बायलेक पळयताय जाल्यार तुवें प्रद्वार आधारून जाला. So even by our thoughts, we could commit adultery. तर आमच्या चिंतपांनी आमकां प्रद्वार करूंक जाता. And Jesus speaks about the Pharisees, आनी जेजू फारिसेवा विशयांत उलयता that how they did not give the enough importance to the God, की कशें तांणी देवाक महत्व दिवना but rather they gave importance to the law. पूण तांणी कायद्याक तो महत्व दिलो. So in our own families, देखून आमच्याच कुटुंबांनी if we give more importance to someone else जर आमी कोणा दुसऱ्याक चड महत्व दिता rather than our own spouse, आमच्या गोवा वा बायलेक सोडणं, sometimes it may be money, केदना ते पयशे जावंक पुरो, it may be power, ते पदवी जावंक पुरो, it may be prestige, ती आमच्या खातीर मान जावंक पुरो, it may be proud, ते आमचे गर्व जावंक पुरो, it may be pleasure. ते आमचो संतोष जावंक पुरो. We are also entering into the spiritual adultery. ते दळाय आमी आत्म्याचे प्रद्वार करता. In book of Hosea, होसियाच्या पुस्तकांत the Lord gave a very good example to the people of Israel. देवान एक बरें उदाहरण दिले इस्रायलाच्या लोकांक. And the Lord asked prophet Hosea देवान होसिया प्रवादीक विचारले, to marry a prostitute. एका प्रद्वारिण्या कडेन काजर करूंक ताणें सांगले. And then the prophet Hosea goes and now tells to the people आनी होसिया प्रवादी वचून लोकांक सांगता that how painful he feels कशें ताका दूख भोगता म्हणून, when he has an unfaithful wife.
केदळा ताचे कडेन एक बायल आसा कोण विश्वासी ना. Similarly, the Lord is also not happy, he is painful. तशेंच देवी संतोष भरीत ना, ताका दूख When the भोगता. people of Israel going and worshipping other gods. केदळा इस्रायलचो लोक दुसऱ्या देवाक आराधन करतात. And then he asked them to come back to the Lord तेदळा तो सांगता तुम्ही सर्वेस्परा थंय पाटी येया and worship the only one Lord. आणि एकाच देवाक तुम्ही आराधन करा. And therefore, if you go to against another God, आणि जर तुम्ही वेगळ्या देवाकडे वेतात, you worship and love any other God, तुम्ही कोणा दुसऱ्या देवाचो मोग करतात, you are committing adultery. तुम्ही प्रद्वार आधारतात. And therefore, he says, come back to the Lord. देखून तो सांगता सर्वेस्परा थंय पाटी येया. St. Paul's letter to Ephesians chapter 5. सान पावलान एफिसगरांक बरयल्ल्या पत्रांत The Lord gives a very good example. Jesus gives a very good examples जेजू बरे उदाहरण दिता that how the relationship between the husband and wife should be. कशे गोवा आणि बायलामध्ये संबंध आसी जाय. And he gives the example from the Jesus and the church. तो उदाहरण दिता जेजू आणि इगर्ज मतेसो. As the Jesus loves the church जशे जेजू इगर्ज मतेसो मोग करता and the people love Jesus, आणि जसो लोक जेजूचो मोग करता, similarly, तशेंच husband and wife should love each other. गोवा आणि बायलान एकामेकाचो मोग करी जाय. Now it comes to our life. आता आमचे जिणेंत आमी पळया How do we enter into the sin? आमी कशे पातकांत बुडता. And as we said just before in Matthew chapter 5 verse 28, जशे आमी सांगले माथेवाच्या 5व्या अध्यायान 30 आणि 8 वळ. if you look at a woman lustfully, जर आमी एका बायलेक वाईट दोळ्यान पळयता, you have already committed adultery. तुवे प्रद्वार आधारून जाला. So any sins that we have in our life जर आमच्या जिवितान कसलेय पातक आसा that comes with the thought, जे आमच्या चिंतपाद्वारे येता, our thought turns into experience, आमचे चिंतप अनुभोगान ते बदलता and experience leads us to action, आणि अनुभोग आमकां काहीतरी करूंक व्हरता and slowly our action becomes habit. आणि कार्य जाता आमची सवय. The good example we have of Adam and Eve, बरे उदाहरण जावन आसा आदाव आनी येवेचे, how they committed the first sin. जशे तांणी पयले पातक आधारले. The thought came in Eve's mind येवेच्या मोतीन ते चिंता पायले that the apple is good. की तो फळ बरो जावन आसा. When the thought comes, she goes and touches the apple, चिंता पेताना ती त्या फळाक हात लायता and she found that apple is good. आणि ती पळयता की तो फळ बरो जावन And the आसा. desire comes that they should eat the apple, आणि आशा येता की आमी ते फळ खायचे, and thus they committed sin. आणि देखून ती पातक आधारतात. So therefore, sin comes in our mind, देखून पातक येता आमच्या मोतीन, from mind to our heart, मोतीतून वेता आमच्या and काळजात, then we go and commit sin. आणि मागीर आमी पातक आधारता. So therefore, often at times we fall into the temptation of sin, देखून आमी पातकांच्या ताळणेंत आमी सांपडता. very especially the sin of adultery. खेरीत भशेन प्रद्वाराचे पातक. When we watch wrongful content केदाळ आमी वायट पिंतुरा पळयता, that takes us on the way to the sin. ते आमकां पातकाच्या वाटेर व्हरून पावयता. Now Jesus says आता जेजू सांगता that how can we avoid committing sin, आमी कशे पातक आधारचे सोडी जाय म्हणून. and that we find आणि आमी पळयता in Matthew chapter 5 माथेव 5वो अध्याय verses 29 and 30. 20 आणि 9 तशेंच 30वी वळ. If your eyes cause you to sin, जर तुमचो दोळो तुमकां पातकाक व्हरता, pluck it out. ताका काण उडया. If your hand causes you to sin, जर तुमचो हात तुमकां पातकाक व्हरता, cut it off. ताका कातर न सोडा. So anything जर कलेय which helps us जे आमकां मदत करता to go into the sin, पातकांक वचूंक, we should keep away from it. आमी ताच्यातून पयस रावी जाय. That's the only way that we can avoid committing sin. तोच एक रास्तो आसा की आमी पातकांतून पयस रावूंक जाता. So in our life, any time of temptation, तर आमच्या जिणेंत कसल्याय ताळणेच्या वेळार we should come back to the Lord. आमी देवा थंय पाटी येवंक जाय. We should look for His grace in our life. आमी ताच्या कुरपे खातीर सोदी जाय. And we should keep away all that things आणि आमी सगळी ती वस्त पयस दवरीचे that leads us into sin. जे आमकां पातकाक व्हरून पावयता. Very especially the sin of adultery. खेरीत भशेन प्रद्वाराचे पातक.
So the pleasure of the world, जे संसाराचे संतोष the असतात, powers of the world, संसाराची पदवी असतात, the money of the world, संसाराचे पैसे असतात, the glamour of the world, संसाराची सोबीत the काय social असा, status that we enjoy in our life, जे सामाजिक आमका एक मान असा, the people we live around. आम्ही ज्या लोकां सांगता It रावता, may be our own friends, जावं पुरो आमची it इश्ट, may be our own relatives, जावं पुरो आमची it शेजारा, may be our own neighbor. जावं पुरो आमची कुशी, If they are leading us into the sin, जर ती आमका पातकाक if व्हरतात, they are becoming the cause of temptation to us, जर ती आमका ताळणेन we सांपडयतात, need to avoid them. आम्ही तांच्या तावन We पयस need to रावचे, refrain from them. आम्ही तांका सोडीसे, We need to make a distance from them. आम्ही तांच्या तावन एक As the वेग Lord दवरचे. said, जशे देवान सांगले, it is better to cut our own hands तुझो हात कातरचो बरो असा than to commit sin. पातक आदारच्या कणी. And he says it's better to cut hand and go with that eye into the heaven आणि ताणे सांगले की हात नसताना आणि दोळो नसताना स्वर्गाच्या राज्यान तुम्ही वेचे बरे, rather than with our whole body to going to hell. की तुम्ही सगळ्या कुडी सांगता नरकाक वेचे. So dear friends, देखून म्हज्या इश्टानो, in this time of Lent, या करिस्मा वेळार it's a good time for us हो बरो वेळ असा आमच्या to खातीर come back to the Lord देवा थंय पाटी येवंक, and all that things आणि जे सगळे वस्त which आसा leads us into sin. जे आमकां पातकाक We व्हरतात, need to avoid them. आमी तांच्या तावन पयस We need to राविसे, refrain them. आमी तांकां पयस करिसे, We need to have a distance from them. आमी तांच्या तावन एक मेट And the Lord's करिसे, blessing that we seek in our life, आणि जेजूची आशीर्वाद आमी आशिता, everything is possible सगळे साध्य with जावन the आसा. help of God. देवाच्या मदतीत Because we believe कित्याक की आमी भरवसताव, we believe in the God's of possibility. आमी सतमानताव देवान, Our God never fails us. तो केदाळीन सामका सोडसो ना. He says in Matthew chapter 7 verse 7, तो माथेव 7व्या अध्याय 7व्या वळांत आमकां सांगता, anything you ask in my name, म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागशात जाल्यार you shall receive. तुमकां तें मेळटलें. So as we are here, आज आमी हांगा आसा, let us ask the God's grace. आमी देवाची कृपा मागून घेया, Let's ask the God's strength. ताची पदवी आमी मागून घेया, Let's ask the anointing of the Holy Spirit पवित्र आत्म्याचे अभिषेक आमी मागून so that घेया, we remain pure. की आमी शुद्ध रावू, We do not commit adultery. आमी प्रद्वार आधारीन, Let our family be united. आमची कुटुंबां एकवटावन दी, Let our family be joyful. आमची कुटुंबां संतोष भरीत जावन दी, Let our family be peaceful. आमची कुटुंबां शांतीन भरून दी. Let our every family, हर एक कुटुंब, let every Christian family हर एक क्रिस्तांव कुटुंब become the true family of Nazareth. ती नाजरेताची खरी कुटुंब जावन दी. We become the holy family of Jesus, Mary and Joseph. आमी जेजू मोरी आनी जुजेची पवित्र कुटुंब जावन दी. As we are here praying and worshiping the Lord, आज आमी देवाक आराधन करता आसतना we have so many intentions आमचे कडेन जायती तेसावां जावन आसात. people have offered to us. देव लोकांन ती उबारल्यांत, They want us to pray for them. तांची आशा आसा की आमी मागत, They needs our intercession. तांकां जायची आमची विनंती. Let those who are hearing आज सगळी कोण आयकतात, raise our hands in the name of the Lord. आमी देवाच्या नांवान आमी हात उबारया, Surrender our all prayers and petition before the Lord. सगळे मागणे आमी देवाक समर्पिया. Lord said, देवान सांगलें, wherever 2 or 3 are gathered in my name, खंय दोग व तेग म्हज्या नांवान जमल्यान I am there among you. हांव थंय तुमच्या मदें आसा. As one family of God, देवाच्या एका कुटुंबा बरी, as the brothers and sisters of our Lord Jesus, जेजूच्या भावा आनी भयण्या we बरी, are offering all our prayers and intention to the Lord. आमी सगळी तेसावां आनी मागणी उबारता. Lord, bless all our intentions. जेजू हर एका तेसावांचेर तुजे All people, पेसांव घाल. those who are having difficulty in their lives, सगळी कोणाच्या जिवितान कश्ट आसात, physical problem, जावंक पुरो कुडीची समस्ये, mental problem, मानसिक समस्ये, psychological problem, मोतीची समस्ये, spiritual problem, आत्म्याचे समस्ये, communication problem, उलोवंक जायना तसले समस्ये, financial problem, आर्थिक समस्ये, disturbance in the family, कुटुंबांत no unity in the family, कुटुंबांत एकवट ना, no understanding between the husband and wife. गोवा बायलांमध्ये सोडदोड ना, There is disturbance in the family, कुटुंबांत जायते प्रॉब्लेम very आसा. especially due to adultery. खेरीत भशेन प्रद्वारा We वरवीं place all our petition to the Lord. आज हर एक तेसावां आमी तुजे मुखार Lord, bless उबारता. each and every one of us जेजू हर एकल्यांक आशीर्वादीत so कर, that we be happy, की आमी संतोष we भरीत become जावं, peaceful. आमी शांतीन जियों.
we remain your children. आम्ही तुझ्या भुरग्यां बरीची Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Adore you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Adore you, Jesus. Hallelujah. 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 त्याच सोमेचर आमची दिश्ट आमी कांसोव्या देवाची उतार आज आमकां म्हणटा की मातये प्रमाणे सुवात 5:28 वळीन पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण खोट्या आशेन एका स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजांत तिच्या कडेन प्रद्वार करणी जाला. आज सवे उपादेसा वयर आनी इल्लोसो मोठो नियाळ कर्ण त्या सुम्या लागीं आज मागव्या. सुम्या जावं फुरो आमी चिन्नांनी उतरांनी करण्याद्वारे खंय खंय आमी पडल्या आज आमच्या दायदाके आमची काकूत कर जेजू मागीर प्रत्येक तरान सोमेची सकत आमच्या देवनेच्या खातीर किर्तन 25 पयली वळी म्हणटा साम चॅप्टर 25 वर्स 1 तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मा उबारता देवा तुजेर हांव विस्वास दवरला म्हाका निराशी जावंक दिनाका म्हज्या दुस्मानाक म्हजे जैत व्हरूंक दिनाका. परत म्हणटा तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मा उबारता. सद्दां म्हणया आमी वळ किर्तन 25 1 आनी 2 वळी साम चॅप्टर 25 वर्स 1 and 2 तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मा उबारता देवा तुजेर हांवें विस्वास दवरला म्हाका निराशी जावंक दिनाका म्हज्या दुस्मानाक म्हजे जैत व्हरूंक दिनाका. आज आमच्या फाटल्यान येयल्या आमच्या सांगातान रावून आमकां हर एकडे पातकांक त्या दंवसराक दुस्मानाक आज आमचे जैत व्हरूंक ते देवा दिनाका म्हणून त्या सोम्या लागीं मागया. आमचे हात आमी उक्ते दवरया घडीभर ते उकरिस्ता ते पूर्ण दिश्ट आमचे कांसोव्या मागया. सगळे आमचे प्रॉब्लेम पॅटिशनां जे कितें पॅटिशन आसा ह्या सगळ्या पॅटिशनाचेर मागया. कितल्या लोकांनी हर एका दिसान दीस आमकां पॅटिशनां धाडन आसात. हजारांनी पॅटिशन हर एका दिसा येवन आसा म्हज्या मोगाच्यान. कितले लोक फोन करून आसा, कितले लोक रडोन आसात, कितले लोक दुकान आसात. हे सगळे पॅटिशन उबारच्या पयले एक घडी भर आज आमी चिंत्या सोम्या तुजो संबंध म्हाका घट करून करपा लाबय. तुज्या आनी म्हज्या मदें आसा ते पातकाची वंट्यो काडून उडय जेजू. जेजू आज म्हज्या उगडासा हाड हांव खंय चुकला म्हणून आनी तुजो आनी म्हजो संबंध एक कर जेजू. म्हाका तुजो पूत म्हाका तुजें दूख करून घे. सोम्या तुजे तन मेकळो जावं म्हाका दिनाका. सोम्या आज कितें संवयेचें म्हज्या काळजान मनान जिवितान दवरला ह्या संवयेच्या पातकांतल्यान म्हाका सुटका लाबय. तुज्या दयेन म्हाका भर म्हणून मागया. तशेंच मागया आमचे सगळे पॅटिशन आमी जेजू मुखार उबारया वळा मोगाळा. जेजू आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता म्हज्या जेजू. ह्या युक्रिस्ताच्या उड्याच्या रुपार आज हजार आसाय. हजारो लोकांनी आमचे मागूंक सांगला. सोम्या जेजू आज काकूत कर तुज्या भुरग्यांचेर सोम्या सगळ्या फराते फुडें सगळ्या पिडेस्तांक तुज्या मुखार उबारता. कितल्या लोकांनी आमचे माग म्हणला आज खंयचें ऑपरेशन तुमच्या जिवितांत आसा फुरो ब्लड टेस्ट येता जावं फुरो ह्या तांकाना जावं फुरो ह्या आंगून जाता ताप येता ह्या तकलीफ फटाफट खंयची पिडा तुमकां आज जैत व्हरून आसा. जेजू ह्या पिडेंतल्यान सुटका लाबय. तुज्या रक्तान नितळ कर. खंयची कोविडाची सकत जावं दी. सोम्या तुवें रक्तान आसले व्हायरस कालवारच्या कुर्साच्या मुळान घालता. जेजू तुवें रक्तान नितळ कर जेजू. मागता हांव सोम्या जेजू आयच्या दिसा कितले लोक काम ना कामाचे प्रॉब्लेम आसा कितल्या गोबेल समाधाना झगडे इराराय एकामेका दुरसोन आसात. जेजू आज काकूत कर तुवें घडलेलो संबंध ह्या संबंधाचेर आशिर्वादीत कर जेजू. सगळ्या कुटुंबात जिवीत फळादी कर जेजू. कुटुंबात जल्मा लाय जेजू तूं आनी कुटुंबात जिवीत आशिर्वादीत केलाय जेजू. आज कुटुंबात बेसामां देवय जेजू. कुटुंबात जायते पयशांचे उणेपण आसा आर्थीक समस्या आसा जेजू. काम ना जायते इराराय बेजाराय टेन्शन भुरग्यां मदें समाधान ना. येसू मी आज काकूत कर. कुटुंबात रावल्ल्या जड एकल्या म्हणून आशिर्वादीत कर. कुटुंबाची इराराय पयस कर जेजू. आज मागता सगळ्या भुरग्यांक युवा जाणां तुज्या मुखार उबारता. ल्हान भुरग्याचे एग्जामी चालू आसा सगळ्या एग्जामीच्या भुरग्यांक तुज्या मुखार उबारता. आशिर्वादांनी भर. सगळ्या युवा जाणां पवित्रपणाचे दिरवे तांकां फाव कर म्हणजे जेजू. कितले लोक काम ना म्हणजे जेजू. कामाच्या समस्यान सांपडला जेजू. कामात गेल्ल्या ते जायते इराराय आसा जेजू. सोम्या जेजू आज कामनांतल्यान फावते काम मेळोवन दी. खंय कामात म्हणजे जेजू फावते सॅलरी दिनात पयशे अटकून दवरला जावं फुरो पयशाचे अभाव आसा. सोम्या जेजू कामांतून काडटा म्हणला जावं फुरो म्हणजे कामांतून जायते पटी मुखेली ती सतोवन आसात. जेजू धाड तुज्या पवित्र आत्म्या जण एकल्यांचेर
सुम्या त्यो दैवीक शक्तीन आमकां जण एकल्यांक भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. त्या सुम्याक सांगे तूं म्हाका जाय जेजू हर एका वेळार तुझो मोग जाय म्हाका, तुजो मोग म्हाका जाय जेजू, तुझो मोग जाय म्हाका, तुजो मोग म्हाका जाय जेजू, तुज्या मोगान म्हाका तुझो भर सुम्या, मोग जाय म्हाका, तुज्या काकुतीन म्हाका भर सुम्या, तुझो मोग जाय म्हाका, तुज्या पदवेर म्हाका भर सुम्या. मोगाळा बाबा आमचे मागुला जवळ एकल्या मागता. सुम्या जेजू तुझ्या बोबा घेऊन अमोलिक रक्त नाही सो दिस नितळ कर सुम्या. कोण्या प्रोफेटेशनला सण एकल्या जेजू या बो अमोलिक रक्त देवरी होते सुम्या जेजू. देवसराच्या संकटातून काळोखाच्या पदवीत आमकां सुटकेला पाहिजे जेजू. सुम्या आमकां आशीर्वादीत कर तुझ्या भुरग्यांचे दाय दाखय सुम्या. तुझी भुरगी सकाळीच्या वेळार तुझे नदर राव सुम्या जेजू. आज गेले परतून मागता तुझ्या भाग्यवंत रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. सगळ्या पानपसंग सुटका आणि सर्वांना पाहिजे जेजू. दया दाखय आमचे काकूत कर जेजू. तुझ्या सत्यान आमकां भर, तुझ्या पदवेर आमकां भर, तुझ्या बेस्समाने आमकां भर मुझे जेजू. तुझ्या खुरप्यान आमकां भर म्हणून तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता मुझे जेजू. वंदन जेजू, वंदन जेजू, वंदन तुका, हो गुलाब जेजू, हो गुलाब तुका, वंदन जेजू, वंदन जेजू, वंदन तुका, हो गुलाब जेजू, हो गुलाब तुका. म्हज्या मोगाचेर आयचो दीस आशीर्वाद जावचे तर मागया. आमचे हात जोडया तकले भागोवन त्या सुम्या लागीं सांगया सुम्या सगळ्या पातका संकटांतून आमकां सुटका आनी सडवण लाभय. आमचे तकले भागोया. सुमेचो आशीर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाच्या सहसण्याचेर आमी मागून घेवया वेळार. लोक जेजू मोगाळू, वय सुम्या तूं दयाळ आनी मोगाळ देव जावन आसा. तूं काकुळदार जावन आसा. तूं आमचो मोग करतलो जावन आसा. आमचो मोगाळ इश्ट तूं जावन आसा. आमचो दयाळ धनी तूं जावन आसा जेजू. तुका आराधन, तुका हबळ, तुका स्तुती जावन आसा म्हणजे जेजू. तुका पदवी जावन जेजू. संपूर्ण प्रीत करतलो तासो सांगत आमकां दिता. तूं दैवीक मोगाचो. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर ह्या दिसांनी कोणाकी आमचो फोन उखलूंक जावना जाल्यार बेजार पावो नाका. तर तुम्ही वॉयस मेसेज घाला. खंयची पेटिशन आसा वॉयस मेसेज घाला. आमी रिप्लाय करता. थोड्या कारण आतां बिजी आसता आनी आमकां फोन उखलूंक जायना. आमी कंटिन्यू तुमच्या खातीर मागून आसा. जण एकल्यांक देव बरो दीस फावो करूं दी. आमीन.